बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. Amen. म्हज्या मोगाड बाबा बुणांदो, देव आमचो रोचणार, देव सांबाळणार, देवूच आख्खो संवसार सांबाळटा. सगळें आमकां दिसता तें आनी दिसना तें पर्यान देवाक कडसून आयलां. वर्साच्या वर्साक आमी ह्या पयल्या फोडाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता, ताका दिनवासता. आनीक हे समोरमणे उदेशी आमी एके भाशेन भुकेल्ल्यांचो देखून सांबाळ कोत्तल्या, दान दुबड्यांक आमी पावतल्या. म्हूण देवाक एके भाशेन आमी भास दिता. आयज जेन्ना आमी हांगासर एकठांय जाल्लीं आसा, नव्यान ह्या वर्साचे नवे पिके पासत दोनया देवाक दिनवासुया. आनीक एकामेकाक आदार सहकार दिवन एकामेकाची भाव भयणां कशीं आनी देवाची मोगाड भुरगीं कशीं सदांच जियोंक आमकां आदार आनी कृपा हे रितींत मागुया. आनी मिसाचे भेटेंत खोतखोत्यान आनी बाबार्थान उपरांत वांटो घेवया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, गोरजे प्रमाणे वारें आनी पावस धाडून तुवें वाडयलोल्या ह्या फोडांचेर दयाळपणी तुज्या आशिर्वादाचो पुस्कोळ पावस ओत म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदां दिन वाचूंक तुजे पोरशेक फावो कर. हे पोरी पिकाळ भुंयेचे उत्पन्न भुकेल्ल्यांक जेवण खाण दी. आनी गरीब आनी गोरचेवंत भाव भयणां तुज्या नांवाचे मोहिमेची स्तुती करूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. Passo Vicit svadik folakati Papa tuca argadita Tujiamo gaiano kota Papa tuca argadita Tujiamo gaiano kota Amcia खाना पिण्या पासो नेसना गोरा शाळा खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगा गायन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगा गायन करता. गायनाचो अंक 829, page 15. Ai solves poracia mondiran anodan pitur zoruia Isvoito ance porbeto Novegit rotun gauia
सोरूंक आमचे ताळे एकठांय करून सोंतोसान उलास सोडुया कुशीन बरोवन आमची काळजां देवाक वडवीक महिमा निरंतरी दिवया हालेलुया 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 आयज देवान आमकां दिल्या दिसा भागिवंत संदेशाच्या योद मिसाचो कोतकोत्यान करूंक सोमुया वैदी मुखार एक काळीज मोनाची जावन सगली देवाची आठोया उपकार म्हणून बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां ससना हालेलुया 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 आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या बाबा बोणांदू व्हडा कुशालकायेन ही बाग्योंत लोरेसाची परब समरंभूंक आमी एकठांय जाल्लीं आसा. बाग्योंत लोरेस तिसऱ्या शेंकड्यांतलो बागीवंत आनीक ह्या आमच्या आर्शीच्या कोपेलाचो आस्कारी. जेन्ना रोमा पवित्र सभा किल्लोन वाडोत वाडोत वेताली तेन्ना त्या काळावेल्या पातशायान वालेरियानान हुकूम काडलो आनी ह्या हुकुमा प्रमाणे सगळ्या क्रिस्तांवांक धुमाळो दिवंक सुरू केलो. वाडटे पवित्र सभेच्या बाबा भयणांची सेवा करूंक 7 प्रधान सेवक आसले आनी तातूंतलो पयलो व्हडतो म्हळ्यार आमचो बागीवंत लोरेस, जाका ह्या पातशायाच्या हुकुमा पासत भाजलो उज्याचेर आनी रगत साक्षी कसो मारून उडयलो. बाबा बुणांदू आयज ताची परब आमी समरंभता तेन्ना दर एका रगत साक्षान आनी ह्या आमच्या लोरेस आस्कार्यान आमचे मुखार ही देख दवरल्या ती आमी आपणावंक वावरुया. वर्साच्या वर्साक ताची परब आमी समरंभता तर ताचे भाशेन न्हय फकत उतरान पूण खेरीत भाशेन आमचे चालीन आनीक आमच्या रोगतान पुरयान जेजूक आमी गोवाय जावंक, जेजूच्या तत्वां प्रमाणे आमी जियोंक, जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक आनी ताचे फाटल्यान चलत चलत रावूंक आमकां कृपा आनी आदार मागुया. ही कृपा मागतना खेरीत भाशेन आख्ख्या आर्शेच्या गांवांत जियेतल्या दर एका कुटुंबा पासत आमी मागुया, दर एका वांगड्या पासत मागुया. खेरीत भाशेन दुसऱ्या वांगोरांतल्या आमच्या बाबा भयणांक जी आमकां ही परब करूंक आदार करतात तांचेय पासत आमी मागुया. आनी ही मिसाची भेट आमकां ओदीक देवाक लागीं हाडटली भेट जावच्याक आमच्या ल्हान व्हड चुकीचो आमी उगडास करुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया.
दूख धरून देवाची काकुटी कुलो मारून सांगता आमी म्हणुया हांव पातकी सोर्ग पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडानू म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बुडानू मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्पुरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन. बाबा बुडांदू आयज आमी हे परबे समयार नवें कोणोस कातोल्लां दुनिया देवाक पिके पासत आनी सगळ्या आमच्या वावरा पासत वेगवेगळ्या भासांचो आमी वावर करता आमचो दिसपट्टो ग्रास जोडटा सगळो आमचो वावर आनी ही नवी पीक जी आमी सगळीं आशेता ती फावो तितल्या पावसा वरवीं आमकां सगळ्यांक मेळच्याक हे मिसांत आमी मागतना दुनिया देवाक सगळ्या ताच्या देण्या आनी आशिर्वादां पासत दिन वासुया Shanti, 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 tacia iścia sosari, sorvest pora deva, sorgicia raja, sor podvedara deva, papa, ami tuka namaskar kortau, आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांडा मोहिमा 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 देवा उसर्गी शांती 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 tacia iścia sosari, sumia Jezu Christa, papa cea ecleaț puta, sumia Eva, Eva ceșurie, tu sau sarace pakatai, आमची काकूटको तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा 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 देवा उसर्गी शांती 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 tacia iścia sosari, kityak povitrat mea sangati, Deva Baba ce moime Jesu Christa, ecolos tu povit, ecolos tu išvo, eklos tu,
शांती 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 ताच्या इष्ट संसारी प्रार्थया सगल्यो आमच्यो गरजो आमचे आवडे आमचे हुस्के भाग्यवंत लोरेसाचे विनोतीन दोनया देवा मुखार मांडुया. आरोसीच्या गांवांत जियेतल्या दर एकल्या पासत आरशेची भाव भयणां जीं परदेसांत आसात तांचे पासत मागुया. रीत भाशेन दुसऱ्या वांगरांतल्या भावां भयणांक कुटुंबां पासत मागुया. तशेंच आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस मनयतल्या विल्मा पेरेरा आनी नफीजा गोमेस हांकांय देवाचे आशिर्वाद मागुया. बापा, तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लोरेस दुर्बोड्यांचे सेवेंत विस्वाशी रावून आनी रोग साक्षांचे कोश्ट मरण सोंसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बोड्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोड दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, जो थोडे वोमता तो थोडे लुंता आनी जो चड वोमता तो चड लुंता. आपणें दिवंक थारायला तें जोण एकल्यान दिवचें. तोंड वांगडे करून वो दिवचें सुटोना म्हूण न्हय. कित्याक जो हास्य तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. तर तुमकां सगळीं देणी उपोत दिवंक देवाक थांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेळ्ळें म्हणटोच दोयाल कोरण्यो करूंक तुमकां ओगळें कितें आसतलें. कित्याक अशें बरयलोलें आसा, भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बलांक दिलें. ताचें प्रमाणीकपण सासणाक तोगता. जो वोंप्याक बी आनी ताका पोसूंक कान जेवण दिता तो तुमकांय दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. म्हणुया, दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भोक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. तांची सोसोत प्रितुमेचेर बोलीश जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची संसोत सुदोय. जबाब, दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोगतलो नितेखाली. जबाब, दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. तो आपले खाडीस गोट दवरता. ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मानाचें गोट्टान जालें पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब, दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. सोडूल हातान तो दुबल्यांक वांडटा. ताचें बरेपण तोगतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब, दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी.
बागिवोन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप प्रितीच्यानो प्रमाणीकपणा पासत तुमकां कितें भोगचें पडलें जाल्यार तुमी सुभागी मनशांक भिवू नाकात तांचे पासत आकांतू नाकात क्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भोक्ती करात आनी तुमी बाळगितात त्या बोरवाशाचें कारण मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात पूण तो जबाब दियात दुलोबायेन आनी आदोरमानान आनी नितोल अंतस्करणान हे भाशेन क्रिस्ता सोवे तुमचें जिवीत बरें जावनूय जी कोण तुमच्यो चाडयो करतात ती आपली सोगलीं बोगलांटां म्हूण समजून लोजेक सांपडटलीं आनी जोर तोर ही देवाची कुशी वायट करून सोंसचे परस बरें करून खोश दोग बोगल्यार ओदीक बरें देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सोगलीं उबी रावया Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Uluia sobie. Tudzica kraj kota. Sasna Utra. Karzan palku klaleta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें हांव तुमकां सोच सांगतां गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता पूण मरो जाल्यार जायतें पीक दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासण्याच्या जिविताक सांबाळटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वकाणी तुका क्रिस्ता म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन आयज आमी व्हडा दोबाज्यान आनी गणगणान आमच्या आस्काऱ्याची आमच्या भागिवंताची आमी परब समारंभता भागिवंत लॉरेन्स ताची देखीन जेजूचे गोवाय आमी आमच्या कुटुंबांत समुदायान आनी समाजांत जावया आयच्या दिसाक आमी जाणव आनी परिस्थिती आमच्या मुखार आसा जरी तर आमी पडत जाल्यार ही परिस्थिती नासलेली जाल्यार
आमी खुशालकायेन देव मंदिरांत एकठांय जावन हे परबेंत आमी हाजीर जातेलीं आसलीं. पूण ह्या दिसाक थोडोच वेळ आमी ही परिस्थिती कुशीन दवरुया आनी मिसाचे भेटेंत आमी व्हडा गोणगोणान आनी आपुरबायेन वांटो घेवया. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, हांवें सुरवातेक म्हणलां ते भाशेन ह्या आयच्या परबेचो विशय म्हणल्यार ह्या भागिवंताचे देखीन जेजूचे गोवाय आमच्या कुटुंबान, समुदायान आनी समाजान जावंक घ्या. भागिवंत लॉरेन्स ह्या भागिवंताचेर आमी नदर मारली जाल्यार ताका 2 टायटल्स आसात. एक म्हणल्यार प्रधान सेवक, डिकन आमी म्हणटा, आनी दुसरें म्हणल्यार तो एक रॉक साक्षी, ही इज अ मार्टर. जरी तर ही दोनूय उतरां आमी घेतलीं जाल्यार ही दोनूय उतरां ग्रेक भाशेंतलीं येतात आनी तांचो अर्थ म्हणल्यार डिकन हो प्रधान सेवक, हाचो अर्थ म्हणल्यार सर्वंट, चाकोर. आनी माटर म्हणल्यार आमी जाणाव जो रॉक साक्षी, रोगत वारोवन आपल्याचे जिविता वरवीं पुरावो दिता, स्वताक गोवाय दिता. हे दोनूय वस्तू आमच्या भागिवंता सोबे आमकां मेळटात. फुडें आमी पळयत जाल्यार भागिवंत लॉरेन्स प्रधान सेवक विचून काडलेलो 7 मदलो दुसऱ्याची सेवा करूंक. पूण जेन्ना तांच्या जिवितांत जायते कोश्ट उपरासले, जावं आख्खे क्रिस्ती परजेचेर धुमाळो आयलो, तेन्ना आपलें रगत वारोवन ह्या भागिवंत मनशान जेजूक गोवाई दिली. जेजूक ताणें साक्षी दिली आनी तो कसो मेलो तो आमी जाणात. जायते पावटी ह्या भागिवंताचें जिवीत आमी वाचलां, घोडे चलचित्रांनी घोडे आमी पळयलां जायत. ताका एक वद्दान भाजलो आनी तेन्ना जो कोण भाजतालो ताणें ताका म्हणलें, हांव एका वद्दान बरोच भाजला, आतां दुसरें वद्दान म्हाका भाजय आनी तुजें जेवण सुरू कर. ताची एक खाशेलेंपण म्हणल्यार ह्या भागिवंताचें उर्बेन भरलेलो आनी हास्त्या तोंडान देवाचें राज पुरगोडटलो. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आमी फुडें पळयत जाल्यार आयच्या वाचपांचेर घोडे आमच्या दर एकल्याचेर जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमी हो क्रिस्ती भावार्थ आमच्या जिवितांत आमी जियेता. बावतिजमा वरवीं आमकां जेजूचे आमी दर एकलीं जेजूचे गोवाय जाल्या आनी जेजूचे गोवाय म्हणटच जे भाशेन भागिवंताक ताका भाजलो, घोडे आमकां आयज काल कोणूच भाजिना, पूण बरोच बोर आमी दुसरे भाशेन घोडे त्याग जावं दुसऱ्याचें उतरां आयकून आमी भाजता आमचेच भितर. आनी भाशेन आमी जायतीं जाणां जेजूक आमच्या जिवितांत म्हणजे आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायान आनी समाजांत आमी गोवाय दिता. आयची सगळीं वाचपां, जावं पयलें वाचप जावं दुसरें वाचप आनी शुभ वर्तमान तांचेर आमी नदर मारली जाल्यार पयले वाचपांत आमी आयकलां ते भाशेन जो हास्ते तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. आनी जरी तर ह्या पयल्या वाचपाचो आमी आख्खी सामरी हो संक्षेप केलो जाल्यार आमकां अशें मेळटा, जेन्ना तूं दिताय तेन्ना हास्त्या तोंडान दिवंक जाय. म्हाका कितें मेळटलें मोटिव्स धरून आमी दिवंक फावना. म्हाका इनाम मेळटलो, म्हाका दुसरीं पळयतलीं, म्हाका दुसरीं शाबासकी दितलीं, असलें धोरण घेवन आमी दुसऱ्यांक दीत जाल्यार तें देवाक मानोना. भाग्यवंत लॉरेन्सान आपल्याच्या जिवितांत आपल्याक कितें मेळटलें अशें म्हूण दुसऱ्यांक दिवंक ना, जेजूक गोवाय दिवंक ना. पूण बरोच बोर जेजूच्या मोगान लासतलो मनीस तो
आनी हाकाच लागून जेजूक ताणें दुसऱ्यांक दिलो. दुसरें वाचपान आमी पळयत जाल्यार पेद्रूचें वाचप तें, आनी हांगासर ताची पयली चिटींत आमकां अशें मेळटा, आमी क्रिस्ता खातीर आमी उबीं रावंक जाय. आमच्या जिवितांत कितलेय त्रास येवं, कितलेय कोश्ट येवं, कितलोय घोडी आमकां दुमाळो पडूं, आमी जेजू पासत उबीं रावंक जाय. आमी जेजूचे जे व्हॅल्यूज आसात ताचेर कॉम्प्रोमायज करूंक फावना. भाग्यवंत लॉरेन्स ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार जेन्ना दुसऱ्यांक गमून आयलें, पातशाक गमून आयलें, हाचे लागीं जायती आख्खे इगोर्जेची गिरेस्तकाय आसा, तेन्ना ताणें ताका म्हणलें इगरेस्तकाय आमच्या ताब्यांत कर. आनी भाग्यवंत लॉरेन्सान ह्या पातशा लागीं 3 दीस मागले आनी ताणें म्हणलें उपरांत हांव तुका ही गिरेस्तकाय दितां. आनी वेळ काडिनासतना ही गिरेस्तकाय जी आसली इग्रोज मातयेची ती सगळ्या दुर्बल्यांक, जी कोण गरीब आसलीं, जांकां गरज आसली, असल्या मनशां ताणें तांकां दिली. जेन्ना हें सगळें पातशाय गमून आयलें, पातशायान म्हणलें हाका लासून हो आमी भाजुया, तेन्ना तो भिवूंक ना, तो धांवून वचूंक ना, पूण बरोच भर ह्या कोश्टांक त्रासांक ताणें हांसते तोंडान फुडो केलो आनी जेजूच्या तत्वांक तो उबो रावलो. He never compromised on the values of Christ. आमकां शुभ वर्तमानांत मेळटा ते भाशेन हांगासर आमी आयकलां, जो कोण आपल्या जिविताचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश करता तो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, भाग्यवंत लॉरेन्स हो एक प्रधान सेवक डिक्कन जावन आसलो. जेजूच्या राजा खातीर आपल्याचें जिवीत ताणें खर्चिलें. आपल्याचें जिवीत भाजल्यार पसून वा आपल्याची कूड भाजल्यार पसून पर्वा ना अशें ताणें म्हणलें. कित्याक म्हजो मोगी म्हणल्यार जेजू. हांवें आयज उबें रावंक जाय म्हज्या जेजू पासत. आयज हांवें दुसऱ्यांक दिवंक जाय म्हजो जेजू. ताणें जेजू पासत जिवीत करचिलें आनी सर्गींचो इनाम तो जोडूंक पावलो. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, फुडें आमी पावल मारीत जाल्यार आमकां ह्या वर्साचो गवळीक विशय अशें म्हणटा, तुमी म्हजे गोवाय, यू आर माय विटनसीस. आनी आमच्या जिवितांत आमी जेजूक गोवाय दितलीं जाल्यार आमकां हे चिटींतलें दुसरो जो पॉयंट आसा, हो मुद्दो आसा, तो आमकां अशें म्हणटा, जेजू दर्शनान अनुभव म्हणजे जेजूंक आमी जण एकल्यान अनुभवांत वाडूंक जाय. आनी जेन्ना आमी अनुभवांत वाडटले वेन वी वील एक्सपिरियन्स जीजस इन आवर लायफ, तेन्ना आमी अदीक आनी अदीक बरे भाशेन जेजूक गोवाय दिवंक पावतले. जेन्ना आमी हो अनुभव घेतले तेन्ना आमच्या जण एकल्याच्या जिविताची बदलणी जावंक जाय. जेन्ना जेजू म्हजे भितर येतलो, जेजू म्हाका हुस्कायतलो, म्हजें वायट जिवीत सोडून बऱ्या जिविताक पावल मारूंक म्हाका सांगतलो, तेन्ना म्हज्या जिविताची बदलणी जावंक जाय. कित्याक तें जावन आसा म्हत्वाचें. कित्याक जेन्ना आमच्या जिविताची बदलणी जातली तेन्ना आमी अदीक आनी अदीक बरे भाशेन जेजूक गोवाय दिवंक पावतले. तिसरो मुद्दो आमकां सांगता तो म्हणल्यार शक्तिवंत गोवायकेचें जिवीत. शक्तिवंत गोवायकेचें जिवीत. जेन्ना आमी जेजूक अनुभवतले, जेन्ना आमच्या जिविताची बदलणी जातली, तेन्ना आमी आमच्या जिविता वरवीं अदीक बरे भाशेन आनी शक्तिवंत गोवायकेची आमी हात्यारां जातलीं. हातून आमकां 3 भाशेन आमकां मेळटा. पयलें म्हणल्यार आमी जण एकलीं उर्बेवंत, एक्टीव
जेन्ना आमी बदलतले हांव तेन्ना आमी उर्बेन आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतले. जेन्ना आमची बदलणी जातली तेन्ना आमी दुसऱ्यांक आमी हे जेजूचे उतर, ताचे राज, ताचे राजाचे सगळे गूण आमी दुसऱ्यांक पावोशें करतले. आनी तिसरे सुवातेर आमी आमचेच मदलीं जी कोण सांडलेलीं आसात, आमचींच भावां भयणां, तांकां आमी अदीक आनी अदीक मोगान भरूंक जेजूची हाडूंक पावतले. जरी तर आमी बागीवंत लॉरेन्साचे जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार देव जेजूच्या अनुभवान तो वाडलो. हो अनुभव मेळ्ळलो आपल्याकूच दवरूंक ना, पूण बरोच भर आपल्याचें जिवीत बदलून दुसऱ्याचें जिवीत बदलूंक एक उर्बेवंत परगटणार जालो. उर्बेन आनी सगळेच खुशालकायेन ताणें हे जेजूचो वावर हातांत घेतलो आनी सगळ्याक परगटलो. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज आमी सगळीं जावं आर्शेकारां जावं दुसरीं आमची गोंयची पवित्र सभा हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता. ह्या बागीवंताची परब आमी समोरमता. आदले परबे भाशेन हो गेल्या वर्सा समोरमलेले परबे भाशेन जावची न्हय, पूण बरोच भर हो बागीवंत आमकां कितें सांगता आनी ह्या वर्साची आमच्या बिस्म साहेबाची गवळीक चीट आमच्या कितें म्हणटा तें मनान धरून आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमच्या जिवितांत आमी भितर सरुया. जे भाशेन ह्या बागीवंतान आपल्याचें जिवीत बदलून दुसऱ्याचें जिवीत बदलूंक तो फुडें सरलो, तेच भाशेन आमी दर एकलीं ह्या बागीवंताचेर नदर मारून आमच्या जिवितांत आमी जेजूच्या अनुभवांत वाडुया. आनी जेन्ना आमी अनुभवतले आमचें जिवीत आमी बदलुया. आनी जेन्ना आमी जिवीत बदलतले तेन्ना आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायान आनी आमच्या समाजान जेजूक आमी गोवाय जावंक पावतले. पूण हें करतलो जाल्यार आमकां मागण्यांची भोव गरज. आमी मिसाचे भेटेन जायते पावटी वांटो घेता, पूण आयज ह्या असल्या संदर्भाक लागून घोडी आमी घरांत रावन जावं ह्या सोशल मिडिया वरवीं संपर्क साधना वरवीं आमी वांटो घेता. जेन्ना आमी मिसाचे भेटेन वांटो घेता तेन्ना एक मुवी कशी आमी पळोवची न्हय, पूण भावार्थान हे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवया. आनी हो जो काळ, हो तेंप आमकां मेळ्ळा ताचो बरो फायदो काडुया. एकामेकाच्या मोगान आमी वाडुया. मागण्यांत आमी वेळ सारुया. पवित्र पुस्तक आमी वाचुया. आनी जेन्ना आमी जेजूच्या अनुभवान वाडटले तेन्ना आमचें जण एकल्याचें जिवीत बदलतलें आनी उपरांत दुसऱ्याचें जिवीत बदलूंक जेजू गोवाय जावंक आमकां अदीक आनी अदीक आदार आनी कृपा जातली. तर हे मिसाचे भेटेन आमी जेन्ना ही परब समोरमता आसतना बागीवंत लॉरेन्सान आपल्याच्या जिवितांत ताची देख घेवन जे भाशेन जेजू गोवाय जालो तेच भाशेन ताचेच मजतीन आमी बी जेजूच्या अनुभवान वाडून आमचें जिवीत बदलून आनी जेजूक आमच्या दिसपट्टी जिवितान गोवायकी दिवंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. वेळार आमचो भावार्थ आतां आमी सांगाता उच्चारून म्हणुया. सोतवंता देवा, स्वर्ग पदवीदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या उस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोवलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें गोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, स्वर्ग पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो, सोतमानता पवित्र आत्म्यान कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा बुडादो, आमकां सगळ्यांक देवाच्या आदाराची
देवाच्या मोजोतीची गरज आनी हेंच आतां ह्या बाबार्थ्यांच्या मागण्या वरवीं आमी हीच मोजत होच आदार दोनया देवा लागीं मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो अनुभव आपल्या जिवितांत घेवन पोरजेक ते जेजूचे गोवाय जावंक आनी तांणी समाजांत जेजूची गोवाय दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूद कर. आमच्या सरकारी वडिलांनी कोविड-19 हे पिडे वेळार कसलीच अंतर करिनासतना पोरजेची एका मनान सेवा करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूद कर. भाग्यवंत लॉरेन्स आमच्या आस्कारेचे परबे समयार देवान आमच्या गांवच्या दर एका कुटुंबाचेर आनी वावर दोंद्याचेर जावं गोंयां वो परदेसांत वावर करतल्या आमच्या भावा भयणीचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूद कर. ही परब समोर भरूंक केरीत भाशेन दुसऱ्या वांगरान आदार दिला. तांच्या कुटुंबाचेर आनी वावर दोंद्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूद कर. सर्वेस्परा देवा, ही आमची खालती मागणी तुवें स्विकार कर. आमकां जें कितें गरजेचें तें तूं आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गायनाचो अंक C27. Nișcolog nirmolundo, velicer amigalătă, Sasnacea povit papa, Ducato somorăpita, Pontoni astea paso, Sur Cristi locacati, Pritviceam un paso, Sogleacea tarnacati, Pontoni astea paso, Sur Cristi locacati, Pritviceam un paso, Sogleacea tarnacati. बाबा बुडांदोय आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुझ्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लोरेस जमणींत वोंपलोल्या गोवाच्या कोण्यावरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोग साक्षाच्या मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो.
आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लोरेस तुज्या रोगत साक्षान जेसूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपल्या रोगोत व्हारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेंत क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन परजोळायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट परगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सळनी सोया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बराबर एका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुता, भाग्योन लॉरेन्स आमचो आस्कारी आनी सोर खाडी तुका मानवल्यांक त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांचे एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. बाबा बुडादो भाग्योंत लोरेस जेजूच्या मोगान लासतालो, जेजूक चिकटून तो जियेलो आनी आपलें काळीजूच एके भाशेन जेजूच्या मोगाच्या उज्यान भरलें आनी ह्या पासत ताका संवसारांतलो कसलोय उजो न्हय म्हूण उज्याचो दोग ताका लागोंक ना. आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूक सदांच चिकटून रावूंक आनीक जेजूच्या मोगान आमचें दर एकल्याचें काळीज लासोंक आनी तातूंतल्यानूच जेजूचे दिरादीक गोवाय भाग्योंत लोरेसा भाशेन आमी जावच्याक जेजूच्या सुत्रांनी बापाचो आदार आनीक कृपा मागून सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकेक पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूर कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूर कर.
देवाची शेळी संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी शांती दी. ओ जेजू देवाची शेळी जिचो मोग पाग्योंत लोरेसान आपल्या जिवितांत केलो आनी ह्याच जेजूक आपल्या मरणा वरवीं गोवाय जालो. ह्या जेजूक शेवतात ताच्या मोगान दिसाच्या दिसाक वाडटात आनी दर दिसाक ल्हान व्हड कोरण्यांनी ताका गोवाय जातात ती कोरेंत सुभागी. सोम्या तुझे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थना. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लोरेसाच्या काळजा वरी आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणींच्या कश्टांक आनी आल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गोरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गोरिबांचे आनी ओनीत भोगतोल्यांचे ओक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या ओखां पासत कश्ट मरण लेगून सोंसूंक आमकां तयार कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमच्या आस्काराची भाग्योंत लॉरेन्स हाची परब आमी समरंबली. 9 दिसांची तयारी केली आनी परब बोगतीन समरंबली. ही परब समरंबूंक दुसरो वांगोर ह्या वांगडांतल्या भावा भयणांनी मुख्य जबाबदारी घेतली. तरूय भाग्योंत लॉरेन्स आस्कारी आमचो सगल्यांचो जी भावा भयणां ताच्या आसऱ्याखाल रावतात त्या सगळ्या भावा भयणांचो तो आस्कारी. आनी ह्याच पासत दर एक समुदाय, दर एक संस्था एक जबाबदारी घेवन ही परब आमी संतोशान संभ्रमता. ह्या वर्सा ती आमकां दर वर्सा भाशेन संभ्रमूंक जावंक ना, पूण संपर्क साधनाच्या माध्यमांतल्यान तातूंत आमी सगल्यांनी जावं गोंयां तशेंच परदेसान आसलेल्या भावा भयणांनी बोगतीन वांटो घेतलो. आनी आमच्या कुटुंबाचेर आनी वावर धंद्याचेर आशिर्वाद आमी मागलो. तर आमकां मागलां तें भाग्योंत लॉरेन्स आमचो आस्कारी दितलोच म्हूण आमकां खात्री आसा. आमची येवजण आसली आमच्या आरोसी तोरणाड्याच्या आदारान तुमकां ती
संपर्क साधनाच्या माध्यमांतल्यान ती आमी तुमकां पावोवंक. पूण दुसरो वांगोर ह्या वर्सा परब संभ्रमूंक आदार दिता म्हणटच तांचीय खोशी जाली आनी तांणी CCR TV आनी कांसावली पॅरिशूत यूट्यूब चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां ती पावोशी केली. ह्या पासत हांव दुसरो वांगोर ह्या वांगोरांतल्या भावा भयणांक खेरीत भाशेन हांव दिनवासतां. तेच बरोबर CCR TV आनी पॅरिशूत हांकां हांव दिनवासतां. तांच्या आदारान आमी ही मिसाचे भेटेन भोक्तीन वांटो घेतलो आनी ही परब आमकां सदां भाशेन न्हय जाल्यारूय आमी ओत्मीक वाटेन आमी भोक्तीन ती संभ्रमली आनी ओत्मीक वाटेन आमची वाड जाली. तर हांव तांकां दिनवासतां. आमचे PPC वांगडी आसात. दर एक समुदायाचे प्रतिनिधी तांणी आमकां दर नोवेनान धाडून तशेंच संस्थेच्या वांगडी हांगा येवन ताणें नोवेनाच्या सेवा धर्माची मांदावळ सांबाळली. तर तांकां आमचे खेरीत दिनवास. आमकां भोक्तीन वांटो घेवन गायन करूंक आमच्या भावा भयणांनी आदार दिलो. तर हांव तांकां खेरीत भाशेन दिनवासतां. तेच बरोबर हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जायती वस्तू तयार करूंक, आल्तार तयार करूंक, हेर वस्तू जाग्यार दवरूंक जावं आमचे साकिस्तीन वावुरतात. तशींच आमचे कॉफ्री मेंबर्स आसात ताणें खेरीत भाशेन जबाबदारी घेतली. अदीक करून ह्या वातावरणान जावं मिसा पयलीं मिसा उपरांत कपेलाची साफाय आनी ते सॅनिटायज करूंक आनी आमकां हो जागो तयार दवरूंक ती भारी वावुरली. तर हांव दर एका कॉफ्री वांगड्याक हांव दिनवासतां. आयच्या दिसा खेरीत भाशेन आमकां हांगा ही मिसाची भेट भेटोवंक आमचे मोदें पाद्विगार फादर जां दे क्रूज फेर्नांडीस आनी पातकूर फादर नॉबर्ट दा सिल्वा. तर आमचे मोदें ते नोवेना तशेंच फेस्ताक जावं मिसाचे भेटेन ताणें वांटो घेतलो. मिसाची भेट आमचे पासत भेटयली आनी प्रवचन करून देवाच्या उतराची ताणें मोडणी केली आनी आमकां ओत्मीक वाटेन आमची वाड जावंक ताणें आमकां आदार दिलो. हे खातीर हांव खेरीत भाशेन पाद्विगाराक आनी पातकुराक हांव दिनवासतां आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतां. आयज आमचे मोदें हाजीर आसा दियाक्न आमकां म्हणलां. आमचो बागयोंत लॉरेन्स जावन आसा दियाक्न हो प्रधान सेवक आमी म्हणटा. तो प्रधान सेवक आपली मागणी जायसर आमचे मोदें लेस्ली नोरोना तो बोर्दा गांवांतलो आमचे मोदें आसतलो आनी आपलो गवळीक अनुभव आमचे मोदें तो घेवंक वावुरतलो. तर आमी ताका पयले सुवातेर येवकार दिता आनी आमचे मोदें आसून ताका आमी दिनवासतां. आनीक एक पावटी तुमकां सगल्यांक कोणाक चुकोय नासतना आदार दितल्यांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आनी आयज खेरीत भाशेन बागयोंत लॉरेन्स आमच्या आस्काऱ्याचे परबे समोयार म्हज्या सांगाता पाद्विगार फादर पातकूर फादर नॉबर्ट आनी तशेंच आमचो दियाक्न हो प्रधान सेवक हांच्या सांगाता तांकां घेवन हांव बागयोंत लॉरेन्साची परब तुमकां खुशालकायेची आनी देवाच्या आशिर्वादाची आमी आवडेतां. वी विश यू हॅपी फेस्ट. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात बागयोंत लॉरेन्सा भाशेन जेजूक चिकटून ताचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sorgi, Cenzu,
आज बोडव्याच्या सांगाता विनोती गोर आमचे पासून आज बोडव्याच्या सांगाता विनोती गोर आमचे पासून Samores pagi volta tu sorgi Jesu bogata Samores pagi volta tu sorgi Jesu bogata. Bhagavantloris amche pasot vinotikor. Христачо пасані амка фаво зауча. प्रार्थुया बापा तुझ्या मोगाच्या उशान पेटोवन भाग्यवंतलोरेस दुर्बोड्यांचे सेवेंत विस्वाशी रावून आनी रोगसाक्षांचे कोश्ट मरण सोंसून मोहिमेवंत जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बोड्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोड दी क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं देवाचो आशिर्वाद भाग्यवंत लोरेसाचे विनोतीन घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर भाग्यवंत लोरेसाचे विनोतीन आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.